आज 22 फेब्रुवारी सगळ्या शिरोडकारांक एक कुशलकायेचो दीस। आज म्हजो गुरू आनी म्हजो टिचर ताणें म्हाका शिकयला, हांव इस्कॉलान ताच्या अंडर शिकला। आमचो शिवग्राम एज्युकेशन सोसायटीचो चेअरमॅन, तसोच आमचो गांवचो MLA आनी गोंय राज्याचो WRD रोवी दोरया आनी कॉर्पोरेशन मिनिस्टर हाचो आयज जल्माचो दीस। हांव ताका बरें येश आवडयता आनी जे आमच्या शिरोड्या गांवांत ताणें जायतीच उदरगत केल्या आनी ताचें स्वप्न विजन तेचें मिशन बरें सक्सेसफूल जावचें अशें हांव ताका आवडयतां। आमचे शिरोडकार भाव सदांच ताच्या फाटल्यान आसात। तो ल्हान व्हड अशें कांयच पळयना, गरीब गिरेस्त कसलोच ताचो भेदभाव आसना। तो आयज आमकां उमेदीन दिसता हें आमच्या माणकुल्या शिरोड्यान, ज्या शिरोड्यान आयज खेळा मळार जावं एज्युकेशन मळार जायतीच प्रगती जाल्ली आसा। आमकां उमेद भोगता असलो लिडर आमकां शिरोड्याक मेवलो म्हणून। हांव म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान सर सुभाष शिरोडकरांक many happy returns of the day and I wish you happy birthday sir, happy birthday, thank you. विश यू हॅपी बर्थडे आमचो WRD मिनिस्टर भाऊ। आयज हांव तुका खूब विश मागता, बरें आयुश्य मागता, कित्याक कारण तुवें जायतीं आमची काम केल्लीं आसात। आयज मेन म्हणल्यार भाऊ आतां लायटी आमचे कांयच प्रॉब्लम जायना। आमची ह्या पंचवाडी वाठारांत ताणें खूब बरेपण केलो आहा लायटीचें। तेच भाशेन आमचे वाठारांत रोड वायनिंगाचें काम चालू आसा। आतां तेच भाऊन आमकां आनी खूब आश्वासन दिल्लें आसा की आमकां उदक म्हणटी 24 hours दिवपाची भाऊन हें दिल्ली आसा। तेणें तेच्या डॅमाची रिसिल्डिंग करून साफाई केली आसा, सगळें बरे भाशेन जालां। तेच बराबर सेल्फ हेल्प ग्रुपांकूय भाऊ खूब आदार करता आनी ताजे बरोबर ताची चली तें सगळें आदाराक खूब ताजो ताक दिता। सो तेच मागून हांव भाऊ खूब बरे भाशेन विश मागता आनी ताका बरें आयुश्य आनी बरें लायफ मागता। सो विश यू हॅपी बर्थडे भाऊ, थँक्यू। आयज मनांतल्यान एक बरें दिसता कित्याक आयज आमचो सराचो WRD मिनिस्टर आमचो शिरोडेचो आमच्या आनी वयल्यान ताका आमची 2-3 खातीं मेळ्ळ्या प्रोविदराचे प्लस WRD खात्याचे आनी आमचे बोरी पंचायतींतल्यान हांव खरेंच वेलकम करता सराक की तेचो आयज वाडदिवस। त्या वाडदिवसा निमित्तान आमची जे बोरयेच्यान जी वाठारांत आमचे जे पंचायती आमची जे वार्ड वायज कामां जाल्लीं आसा ती सामकी अत्यंत आमची जे गरजेची आशिल्लीं, जे आमची पंचायती जे आमची जे पॅनल आसा त्या पॅनला मार्फत जी आमची जी कामां जाल्यांक हांव सरा खातीर हांव खरेंच देव घातलें। हांव देवा कडेन हांव मागता की सराचो जो वाडदिवस आसा आनी त्या वाडदिवसा निमित्तान हांव सराची जे घरकान आसा तेज्या आवय बापायचे जे ब्लेसींग आसा तेतूं भितर तेणें सरान आमकां सांगलेलें की तुमची कितें वाठारांतलीं कामां आसा। आयज हांव तितून भितर सरपंच आसा, सरपंचा निमित्तान हांव मागता की सराक अशीच उर्बा दिवची आनी ताका मन काळजांतल्यान सामकी शुभेच्छा दिता की तेणें मुखाल्ली येणारी आसा की ती कामां आमची गांवांक जी वाठारां आसा ती आमची बरे भशेन जावची अशें हांव देवा कडेन मागता। आनी जी सरान आतां आमची जी WRD मार्फत जी कामां केल्लीं आसा, आयज उदाहरण दिले बद्दल आमची एक वाज्यां जी तळी आसा आमगेली, ती तळयेची बरें काम जाल्लें आसा। तशेंच आमचे नवदुर्गा देवस्थानाची जे आमची कामां आसा ती नवदुर्गा देवळाची जी आसा ती तेणें आज बरे बेगीन ती आज येणाऱ्या 1-2-4 म्हयने भितर ती कंप्लीट जातलें। जी तळी आसा ती बांदून घेतलेली आहा, ती तळयेचें काम इतलें संदीकरण आसा जेणे करून आमचे जे कोण आमचे लोक आसा तांकां ती एक वॉकिंग ट्रॅक असो जणो आतां एक जे मनशाक जी एक सुविधा मेळपाची एक आपले हेल्थाची ते मार्फत तो आयज तेणें एक विजन आशिल्लें बाबुलें की एक ते देवा तेकोन आमचे एक तळयेचें जे काम संदीकरण जावचें आनी ताका एक वॉकिंग ट्रॅक जावचो अशें ते सराचो एक विजन आशिल्लो। ते विजना बाबतींत हांव सराक खरें मन काळजांतल्यान आमची बोरी पंचायत हांव ताका धन्यवाद दिता आनी येणारे मुखाल्ले जे कितें आसा कामां आसा ती आमी सगळे भाऊ मार्फत करतले आनी भाऊक हांव वाडदिसाची ह्या निमित्तान आयच्या हार्दिक शुभेच्छा दिता हेजे बोरी पंचायत सरपंच अशें म्हणून। आज आमच्या शिरोड्या गांवांत एक खुशेचो दीस आसा आनी तो म्हळ्यार आमचे लिडर आनीक शिरोडेचे आमदार तशेंच गोंयचे मंत्री बाब सुभाष शिरोडकर सर हांचो आज 75वा वाडदीस आसा। आनी ह्या वाडदिवसा निमतान आमी शिरोडाभर एक अशें वातावरण निर्मिती आसा की सगळे जाणटे नेणटे भुरगे सगळ्यांक एक आज उमेद आसा।
कारण 22 फेब्रुवारी म्हटले म्हणजे आमच्या भाऊचो बर्थडे आणि वर्सानूच भाऊचो बर्थडे सेलिब्रेट जाता. थोडी वर्सां मदीं खंड पडला आसतलो पूण चडसो जाता आनीक एक अशें वातावरण आसता की सगळे लोक त्या बर्थडेक भाऊ विश करपाक खास करून घरा कडेन येतात आनी भाऊक मेळटात. आनीक आज ह्या शिरोडे गांवांत सुभाष शिरोडकार रुपान एक नेतृत्व आमकां बरें मेळ्ळें आसा आनी हें नेतृत्व एक खूब व्हडलें नेतृत्व आसा. खडेगांठ नेतृत्व म्हणटा तशें जशें पयलींचे सिनियर राणे आसात, जशे रवी नाईक सर आशिल्ले, जशे आमचे दिगंबर बाब आसात, सुदीन ढवळीकर आसात, अशे टायप खूब टर्म निवडून येवपी हे लिडर आसात आनी तातूंतल्यान ताणें शिरोड्या गांवची सगळो सर्वांगीण असो विकास केल्लो आसा. तशें पळयत जाल्यार आमच्या शिरोड्या गांवांत थोडे लोक कितें म्हणटा की बाजार तुमचो मातसो हें आसा, पूण बाजार आमचो आसा थंय मातशे खूब कॉम्प्लिकेशन्स आसात. थंय बायपास बी करपाक मेळना चडशे, तरी पूण थंय आतां कोशिश आसा. तातूंतल्यान शिरोड्या आमचे जे भायर भितरले गांव आसात, जी देवळां आसात, जे आमचे चर्चीज आसात, मॉस्क आसात, थंय वचून तुमी पळयात ते सुंदर आनी ब्युटिफिकेशन खूब बरें आसा. आनी ह्या एकंदर शिरोड्याच्या गांवांत आमकां कनेक्टिविटी खूब बरी आसा. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल आमकां फॅसिलिटीज म्हणजे हॉस्पिटल आसा, आमकां ही कॉलेजीस आसात, हांगसर दोतोर जातात, हांगसरले इंजिनियर जातात, हांगा होमिओपॅथीक दोतोर जातात, आयुर्वेदीक जातात, त्या बरोबर कॉलेज स्कुलांय आसात, हायर सेकंडरी आसा. त्याच बरोबर हांगा पणजे वयतलो आमकां बरो हायवे वेर्णांतल्यान जाल्लो आसा. एक हार्डली 30 ते 35 मिनटां लागतात. मडगांव, सावड्ड्या, पोंडा हे आमकां लागींच्यो सिटी आसात, टावन आसात आनी जेणे करून शिरोडा गांवचो सर्वांग विकास आसा. MPL एक फॅक्टरी सुरू जाल्ली आसा भाऊचे प्रयत्नांत आनी खुबश्या लोकांक तितून एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळें आसा. बाजारपेठ वाडलेली आसा आमची आनी शिरोडेचो एक सर्वांगीण विकास जाता. शिरोडेच्या कितलेशे दोतोर इंजिनियर हे जाल्ले आसा, तांकां शिकपाकूच हें ना पळय न्ही, तांकां भावून स्वता आपले पयशांनी कॉलेजींत फुकट शिकयल्ले आसात आनीक हें तांचें योगदान खूब मोठें आसा. शैक्षणीक क्षेत्रांत एक महर्षी म्हटल्यार तेंची वागवे तरफाना, कारण तेंचे कामाक्षीचो वरदस आसा अशें म्हाका दिसता. कारण हें सामान्य मनशाक जमपाचें न्ही, कारण भाऊ म्हूण सामान्य फॅमिलींतल्यान जल्मा आयिल्लो पूण त्या उंची ताणें गांठलेली आसा आनी ही उंची तांची ती सदोदीत उरची, तांकां खूब मोठें आयुश्य आरोग्य तांकां मेळचें अशें हांव देवा कडेन मागन. आनी ह्या शिरोडे गांवां भितर जें कितें आज सामकी उन्नती चालू आसा ती सुभाष शिरोडकार रुपान ती तशीच उरूं आनी फुडले येणारा काळ तांचो जो पळय पॉलिटिकल आसतलो किंवा तेंचें आयुश्य उरलेलें आसा तितून तांकां बरें आयुश्य आरोग्य धनसंपदा सगळी मेळूं, भुरगे बाळांक तेंचें बरें आरोग्य मेळूं आनी आमकां शिरोडेच्या सगळ्या लोकांक तांच्या आशिर्वादान, कामाक्षी देवीच्या आशिर्वादान शिरोडेचेर एक बरो कृपा उरूं आनी सगळे भुरगे, नेण्टे, जाणटे आनी सगळ्यांक काम धंदो बरो मेळूं अशें देवा कडेन मागता. आनी ह्या वाडदिवसाची परत एकदां सुभाष शिरोडकार हांव म्हाज्या फॅमिलीच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन तांकां शुभेच्छा दिता. देव बरें. म्हजें नांव क्रिस्तेव डिकोस्ता, हांव पंचायत मेंबर. हांव 22 तारखेर आमचे भाऊक आमच्या WRD मिनिस्टर भाऊ आमचो सुभाष शिरोडकर हेका उनुनीत परबी दिता आनीक बरें फुडलेला तेका आयुश्य आवडेता. आमचे WRD मिनिस्टर आमचे भाऊ सदांच बारीक लोकां हेल्प करीत येयल्ले आहात आनी सगळीं लोकां तो आपली बारबर घेवन वयता. बारीक मोठे म्हूण कांय हें ना, सगळे लोकां बारबर घेवन वयता. आनी आमचे WRD मिनिस्टर जाल्ल्याक तेणें भरपूर आमचे हिंगा बंधारे बांदले आनीक शेतां उदक दिवपाक, कुळोकारांक उदक दिवपा लागून तेजो खूब उपयोग जालो. आनीक आमी आमची पंचवाडी गांवां 20-20 वर्सां पयलीं पाडोंक जीं शेतां आसलीं, शेतकारान शेतां सोडलीं, काम करपा येना आनीक झाड येयन अशें करून खुबशीं शेतां पाडोंक आसलीं. हीं शेतां तेणें आपली स्वता पयशांचेर ती निवळ केलीं. JCB घालून जावं दुसरी मानाय घालून तें सगळें कितें आहा तें काडून तीं शेतां लोक आतां रोवपा लागले. तेणें आपले पयशे खर्च करून तीं शेतां रोवपाक कोसपा दिले, मागीर ताम अशें करून रोवपा पयशे दिले, निवपा पयशे दिले, अशें करून तीं शेतां आतां ते लोक आतां रोयताय. पयलीं 2 पीक काडी 1 पीक काडटाले ते आतां 2 पिकां काडटाय ते आंबळ्या आडी शेतां. आनी आतां लोकांनी भाऊन जें पळय स्टेप घेयलां ते हेजे वयल्यान लोक आतां काम करपा लागले, शेतां वाडोवपा लागले. लोकां आतां शेताची हें कळ्ळें आहा, इम्पोर्टंट कितें म्हणटा तें लोकांक कळ्ळें आहा. आनी जे करून आमचो मिनिस्टर आहा तो ह्या शेतां लागून भरपूर कश्ट घेता, त्रास घेता आनी लोकां वयली वचोन ती शेतां रोवपा लायता. आमची विजर आड म्हूण एक शेतां, हेतून आमगेले 70 शेतकार आहाय आनीक जवळ जवळ 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा.
हे आमगे शेतां आमी पयलीं सान तेजी 2 पिकां काडटाय. ती शेतां पयलीं आमगे एक ओळ आसलो, ते ओळ मोडोन आख्खी शेतां उदक वयतालें वाऱ्याचेर आनी शेत पिड्ड्यार जातालीं. ते हेजी तेणें हेंगा ओळ ते बांदून आतां आमकां कांयच त्या शेतां प्रॉब्लेम जायना. ही शेतां त्या शेतकाऱ्यांक तेणें भरपूर आमकां हेल्प केला. कित्याक तो पयलीं आमकां नांगरून घेतालो आनी पयशे दितालो नांगरपाचे. आतां तेणें ती सगळीं शेतां नांगरपाचे आमकां पयशे दिले, शेतां रोवपाचे तेणें पयशे दिले आनी आतां तेणें सांगलां आपूण ते हेजी न्हुवपाचें जें आहा तेंय आपूण पयशे दिता. तो आमकां सदां सांगता खूंय शेतां पाडोंक आहाय ती तुमी मातशें वचोन फुडाकार घेयाय, ती आपूण तुमकां पयशे दिता, ती निवळ कराय आनी तुमी रोयाय म्हणून. हे भशेन तेणें भरपूर आमकां शेतां तेणें भरपूर काम हें केलां. कित्याक हांव आतां आमचे हितून हांव शेतकारूय, हांव आतां शेत रोयता, म्हगे एक 10,000 सुमार जमीन आहा. हे आमी आतां आनी तशीच सगळे लोक बरे उमेदीन आतां शेत रोवपा लागले. कित्याक लोकांक चडशे पयशे मोडपाक कांय पडलो नाय हे पासत. आनी कित्याक आमच्या गांवां म्हणून आमचे WRD मिनिस्टरान भरपूर डेवलॉप केला. आतां कितलींशीं आतां आमी फावंडेशन घायले, बंदारे बांदले, कितलेशे बंदारे बांदले आनी ते करून आतां आमचो मिनिस्टर आमच्या फाटल्यान लागला. जी कोणा सायडीक जी जमीन आहाय ते जमनीची तुमी 114 फॉर्म हाडून दियाय, आमकां तें कुसूम पंप दिवपाचो हेचो आमचो सोलराचो, ते करून शेतकाऱ्यांक भरपूर फायदो जाता. जे उदक लायटी बील भरपा नाका, लायटी पंप घेवपा नाका, हे फक्त हेजेर ते फुकट लोकांक पंप मेळटले आनी शेत रोवपाक तांकां भरपूर आदार जातालो. हें करून तेणें आतां वर्सा वर्स आमचो मिनिस्टर आमकां एग्रीकल्चर ती झाडां हाडून दिता, काजूची, आंब्याची, मागीर ती हेची सगळी तरी झाडां हाडून दिता. आनी हेय पाट तेणें आमकां सांगलां तुमी कोळकारां बी आहाय तांकां हें करून सांगाय, आमी माडये झाडां हाडया, निरपणस हाडया, आंब्या जीं झाडां आहाय तुमी रोयाय, जायफळां रोयाय, हे करून तुमी पीक काडाय, आपूण तुमकां सपोर्ट करता म्हणून. आनी आमकां शेतकाऱ्यांचो भरपूर फायदो जाता आनी तो फुडें बी आमचे भाऊ आमकां भरपूर ते एग्रीकल्चर आहा ते रोवपाक सपोर्ट करतलो. आनीक आमकां आसा आमची मिनिस्टरान गॅरंटी आहा तो कितें तरी आमकां सगळी हितूंतल्यान आमकां तो काम करून दितो म्हणून. आनी इतलें सांग आमची मिनिस्टराक हांव बरें आयुश्य आवडयता आनी देव बरें म्हणजे 2 सोपयता. नमस्कार. आज आमचो लाडको आमदार शिरोडेचे तशेंच गोंय राज्याचे मानाधिक मंत्री WRD प्रोविदोरी आनी सहकार मंत्री सुभाष भाऊ शिरोडकर हांचो आयज वाडदिवस. तेन्ना हांव देवा कडेन मागता की त्यांच्या वाडदिवसाक तांकां लाख लाख शुभेच्छा दिवच्यो आनी त्यांची जी फुडली वाटचाल आसा जावं शिरोडा मतदारसंघाचो विकास करपा खातीर, गोंयचे जनतेचो विकास करपा खातीर तांकां अशेंच आयुश्य आरोग्य बरें दिवं. आनी त्यांचो मेन एम म्हणटा तो जे आमचे शिरोडेचे यूथ आसा तेंच्यांनी बरें शिकचें आनी बरें शिकता आसतना जे क्वॉलिटी एज्युकेशन आसा तें घेवचें आनी तें क्वॉलिटी एज्युकेशन आसल्या कारणान जी फुडली जी भुरग्याची जी फ्युचर आसा तें बरें जाता. की नाल्यार अशें जाता की क्वॉलिटी एज्युकेशन समज घेना जाल्यार एक मातशें खंय तरी फाटीं उरपाक शक्यताय आसता. तेन्ना सदांच तेंचो एम आसता की फुडें वचून आपलें कॅरियर घडोवपाचें. आनी भाऊचे जेन्ना आमी शिरोडा मतदारसंघाचो विकास करपा खातीर आमी शिरोडेचे मतदारसंघाचे लोक जेन्ना भाऊ फुडें वयतात तेन्ना भाऊच्या तोंडांतल्यान ना असो केन्नाच शब्द येना. तेन्ना ते सदांच होकार दितात आनी जी शिरोडेच्या मतदारसंघाची कामां आसा ती सदां फुडें व्हरतात आनी आपल्या परीन काम करून घेतात. आयज आमच्या WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हाचो बर्थडे. आयज आमी ताका काळजांतल्यान विश करता हॅपी बर्थडे म्हूण सर. आनी तुमी अशींच कामां फुडें व्हरचीं. हेच्या पयलीं तुमी केलो आनी हेच्या फुडें तुमी बरीं कामां करतलो म्हूण आमकां विश्वास आसा. थँक्यू सर अँड वन्स मोर हॅपी बर्थडे टू यू. नमस्कार सगळ्यांक. म्हजें नांव विशाल गांवकर आनी हांव माट विजर पंजडी ह्या गांवांत रावतां आनी तसोच माटयेवेलो हांव एक बूथ प्रेजिडेंट आसा. आयज तुमचे मुखार हांव एक सांगपाक सोदता की आमचे खातीर आमच्या भाऊ तशेंच आमचे गोंय राज्याचे मिनिस्टर WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांचो वाडदिवस आसा. सो त्या निमित्तान हांव सगळ्यांत पयलीं ताका खूब साऱ्यो शुभेच्छा दिता, हॅपी बर्थडे म्हणटा. तशेंच सांगपाचें म्हणल्यार आमचो भाऊ, लाडको भाऊ जो सगळ्याच आमकां युथा खातीर वावरता. खुबशे स्पोर्ट्स म्हण नाका, कल्चरल एक्टिविटी म्हण नाका, कसलेय समज ताका युथा खातीर कितें करपाक आसलें तो केन्ना ना म्हणना. दुसरे सुवातेर आमचे माटयेवेले जे यूथ आसा ते सदांच आमच्या भाऊच्या फाटल्यान आसा. केन्ना हांव तांकां सांगता की अशें अशें काम करपाचें आसा ते केन्ना ना म्हणनासतना भाऊच्या उतरार किंवा भाऊन सांगलां म्हणली जाल्यार ते सगळें धांवडिता. अशेंच आमकां भाऊ आतां म्हाका दिसता तेजो बर्थडे सेलिब्रेशन आमी मोठी जोरान जातलें तेन्ना हांव मोठी मेजॉरिटी युथाक सांगता की मोठी मेजॉरिटीन तेजे फंक्शनाक येवचें
आणि तशेंच तो जो बर्थडे सेलिब्रेट करपाक सगळ्यांनी हातभार लावून तेजे व्हडान संख्येन ताका विश करचें. इतलेंच सांगून हांव मुखार उलयतां की स्पोर्ट्सा रिलेटेड समज कितें प्रॉब्लम्स किंवा आसा जाल्यार अवश्य म्हाजे फुड्यान घेवन येवचे. आमी ते सगळे मुखार फॉरवर्ड करतले. म्हणजे आमच्या भाऊ कडेन तो जो असो मनीस आसा तो केन्ना तुमकां ना म्हणचो ना, स्पोर्ट्स आसूं किंवा कल्चरल एक्टिविटी आसूं. आनीक दुसरे सुवातेर स्पोर्ट्साचें जें जालें कल्चरल उलयलो. तशेंच एज्युकेशना बाबतींत कितें समज कोणाक कितें रिलेटेड प्रॉब्लम आसा, मायट बी ते एज्युकेशन लोन आसूं कितें कसली फॅसिलिटी जाय जाल्यार अवश्य तुमी अप्रोच जावचे सरा कडेन, कारण तो केन्ना एज्युकेशना ना म्हणपी मनीस न्ही. तशेंच दुसरो आनीक प्रश्न तेजो इम्पॉर्टंट आसा तो म्हणजे एग्रीकल्चराक समज कोणाक कितें प्रॉब्लम आसा अवश्य येयात किंवा तुमी तुमचे प्रश्न मांडात. तो केन्ना तुमकां ना म्हणचे ना. इतलें सांगून हांव म्हाका परत एकदां ताका वाडदिवसाच्या निमतान विश करता. हॅपी बर्थडे सर. तुमचो मोग असोच आसूं दी आमच्या मुखार. थँक्यू. नमस्कार. आयज सुभाष शिरोडकरांचो आमच्या लाडक्या आमदार तशेंच गोंय राज्याचे WRD मिनिस्टर सुभाष भाऊ शिरोडकरांचो आयज वाडदिवस जाता. तांकां वाडदिवसाच्यो उलोवण्यो परब्यो. तांकां ह्या वाडदिवसा निमतान अशेंच उदंड आयुश्य आरोग्य लाभचें. तशेंच शिरोडा मतदारसंघाचो जो विकास करपाचो उरला आनी जो विकासाचो ध्येय तेणी घेतलेलो आसा तो विकासाचें ध्येय करा खातीर तांकां तशेंच आरोग्य दिवचें आनी बळकटी दिवचें. तांच्या आदारान हांव पयर सरपंच जाला आनी जी उरलेली कारकिर्द आसा म्हजी ती सरपंचाची ती योग्य पद्दतीन ह्या लोकां खातीर हांव वावुरतलो. परत एकदां हांव आमच्या लाडके भाऊक मना काळजांसान शुभेच्छा दिता आनी म्हजी ल्हानशी उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आज आमच्या भाऊचो बर्थडे. हांव ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा आनीक तेज्या फुडल्या आयुश्यांत भरभराट येवं आनीक अशेंच लोकांची सेवा करपाक तांकां बरें आरोग्य दिवं अशें देवा लागीं मागता. आमचो भाऊ म्हणटा तो सदांच ताका तेंचें फक्त काम म्हणटा काम ते केन्नाच बेकार अशें रावना आनी आमकांय कामां लायता. आमच्या वार्डान खूब अशीं कामां केल्यात आनी हांव तेंचे बरोबर 20-25 वर्सां जालीं हांव काम करता. पूण आमकांय उमेद येता तेंचे बरोबर काम करपाक, कित्याक ते सदांच बिजी आसतात आनीक आमकांय बिजी दवरिता आनी काम करपाक केन्ना आमकां बेजार असो येना भाऊ फुड्यान. कित्याक तेंगेले सदांच आनी तेंची एक सामकी काम करपाची पद्दत आनी तेंची ताका कितें म्हणटा आमी ते सदांच लोकां खातीर वावरतात. आमच्या वार्डान भरपूर तेणें कामां केल्लीं आसा. आमच्या हालींच आमचे तळयेचें आतां व्हर्च्युअल इनॉग्रेशन जावपाचें आसा. मल्लेश्वर तळयेचें बरी सुंदर अशी तळी जाल्ली आसा आनी ह्या गांवच्या लोकांक ते तळयेन आमी सांगोड नाचयतात वर्सा एक फावटी वर्धापना दिसा. आनी त्या सांगोड नाचयता आनी अंदू ते मोठ्या प्रमाणान लोक आसताले आनी बरें उमेदीन सांगोड हें करता. कित्याक तळी आमची इतली सुंदर जाल्ली आसा. आमच्या गांवांत खुबशीं अशीं उदरगतीची कामां बारीक रोड आसा ते सगळे केल्ले आसा. तांकां फक्त सांगपाची फुरसत. केन्ना गरजू लोक जे ताजे फुड्यान वयता तेन्ना रिकामी हातीन येयनात. तशेंच आमचे शिगम्याचो मेळ आमचो हो सामको नांवासकेचो शिरोडेचो मेळ म्हणटा तो मल्लेश्वराच्या नांवान आमी गोंयभर आमचे तुका शिगमोत्सव साजरो करपाक वयता आनी ताका हेल्प हो आमच्या भाऊचो आसता सदां प्रत्येक वर्सा ते आनी खेळां मळार म्हणल्यार ते भुरग्यांक केन्ना परत धाडना. आयज टुर्नामेंट तेज्या खातीर जाता. खंयचो आयतार हो फ्री आसना ग्रावंडार आमच्या, कारण खंयचो टुर्नामेंट खंयचो इवेंट करता जाल्यार पयलीं ताका बळ जाय पडटा ते पयशांचें, आदार जाय पडटा पयशांचो आनी हो आदार हे ते सदांच दीत येयल्ले आसा. यूथ हे सदांच तेज्या फाटल्यान आसतात. हांव युथा कडेन मागता तुमकां इतलो तो आदार दिता तेन्ना तुमीय ताका आदार दिवपाक जाय, जेणे करून तांकां तेंची फुडली वाटचाल ही बरी जावपाक जाय. आमी पळयतात की फाटीं तुका विधानसभेक पळयलां आसतलें की ऑपोजिशन म्हणटा ते केन्नाच रुलिंगाचें कौतूक करनात, पूण आमच्या ह्या सराचें आख्ख्या एसेंब्लीक कौतूक केल्लें आसा ऑपोजिशनांनी, ताका कॉंग्रेच्युलेट केलें आसा. तें आमकां एक मोठी आमचे पासून छाती आसा ती फुलोवन येता, कित्याक आमचो एक आमदार आमी धाडला तो विधानसभेक सुद्दां ऑपोजिशन सुद्दां ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. हांव परत एकदां आमच्या आमदाराक बरें आयुश्य आनी तेजे कामाक्षय देवीन तांकां बरें आयुश्य आनी आरोग्य दिवचें तेंच्या फॅमिलीक आनी तांकां. ही शिरोडकर फॅमिली सदांच लोकां पासत वावरता. कितलीं वर्सां जालें कोणीय सांगतले. शिरोडकर फॅमिलीचे जे पयलींचे आमचे सरपंच आशिल्ले अमित शिरोडकर तेणीय खूब लोकां खातीर काम केलां.
तसेच आता त्यांचे बंधू मेघश्याम शिरोडकर, पल्लवी शिरोडकर, तसेच आमचे आता नवीन निर्वाचित हे आमचे झडपी आसा गौरी शिरोडकर, यांचे खूब मोलाचें काम गांवा खातीर आसा आनी देवान कामाक्षी देवीन त्यांच्या फॅमिलीचे सदांच तुका कितें म्हणटा आशिर्वाद दवरिचो अशें हांव देवा कामाक्षी देवी लागीं मागता आनी म्हाजी परत एकदां तांकां वाडदिवसाची उनवणीत परबी दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें कर. नमस्कार. आयज आमचो सराचो वाडदिवस आसा तेन्ना सराक हांव मना पासून खूब शुभेच्छा दिता. आमच्या गांवा खातीर सर खूब कितें करता. मेन बायलां खातीर लोकां स्पोर्ट्स क्लबाचे विविध प्रकारचे सर हेल्प करता लोकां खातीर आनी सदां उलो मारल्यार धांवट येता. खूब अशीं कामां आसा की सर फुडें सरून करता. तेन्ना हांव परत एकदां सराक वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता. आयज भाऊचो म्हणजे सुभाष शिरोडकराचो वाडदिवस. ताच्या हांव भाऊक शुभेच्छा दिता. तांच्या फुडल्या आयुश्यान बरें आरोग्य आयुश तांकां लाभचें आनी जी ही समाज सेवा जी करता भाऊ, म्हणजे म्हणटा लोक की राजकारण म्हणून, पूण राजकारणा पेक्षा भाऊचें समाजकारण खूब आसा आनी हें करता आसतना भाऊन सगळे सर्वांगीण विकास म्हणटा तो पळयला. जाणटेल्या पासून भुरग्या तरणाट्याचो तरणाच्या म्हणजे तांचे शिक्षणा पासून, स्पोर्ट्सा पासून जाणटेल्याक कोणाक नाशिल्ल्या म्हणजे हांवें तर अशें पळयलां. जरी तर दयानंद निराधार योजना तर गोवोरमेंट चलता, पूण भाऊचे तरी कितलेशेच आमचे वाठारांतले लोक अशे आसा की शेनवार म्हयने सोंपता तेन्ना भाऊ कडेन वयर अशे येतात आनी दाखयता. ताका लागून आमी जें करूं शकना पूण एक भाऊच्या रुपान तें करता. ताचे हाताक बळकटी येवपा आमचो ताका सपोर्ट सदांच आसतलो आनी भाऊक परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी बरें आयुश्य आंगयता. नमस्कार. आज आमगेलो सरालो बर्थडे आसा आनी आज आमी सगळी अस्तुरी ज्यो SHG बायलो आसा ते सराक आमी आज विश यू हॅपी बर्थडे. आज आमच्या सराच्या नांवाचेर आमी सगळे बायलो एकट्यान दिल्ले कडेन आसा की सराक आमकां देव बरो करून म्हणपाक. कित्याक तेणें सरांनी आमचें खूब बरें काम केल्लें आसा. बायलांक खूब फुडें पावयलें. जे वेगळे वेगळे ट्रेनींग आसा ती आमकां सरान आमकां हाडून दिली आनी आमच्यो बायलो आज पर्यंत पयलीं धाकटोसो बिजनेस आशिल्लो ते सराच्या सपोर्टान आज आमी भरपूर ट्रेनिंग घेवन सगळ्यांनी आपलो इंडिविज्युअल कसो इनकम जाता तसो पळयलो. तसो SHG बायलो आसा त्यांनी खूब आपल्या ग्रुपाच्यान फायदो घेतलो आनी आमकां सरान खूब फुडें पावयले आनी आज आमी वेगळी वेगळी वर्टिकल वायज आमी कामां करता ती आमकां सराच्या मार्गदर्शना खातीर जी आमकां ट्रेनिंगां दिल्ली म्हणून आज आमी सगळ्यो बायलो आमी फुडें पावल्यो. आमकां न्ही सरान खूब आमच्या गांवांक उदरगत केल्ली आसा. तशें आमकां सर आमचो केन्नाच आमकां कितेंच दाराक गेल्यार ना म्हणना. तशी तेजी फॅमिली खूब सपोर्ट आसा. तेजी चली आसा ती आमच्या SHGक इनवॉल्व आमकां सपोर्ट करता. तशें आज येदे व्हडले CMTC सेंटर जाला ते सुद्दां आमी तेंचे सपोर्टान आमी खूब फुडें गेल्ली आसा. बायलांक न्ही आमचे खूब तेंचे ट्रेनींग मेळोन खूब उदरगत जाल्ली केल्या तेणें गांवांक आनी आज आमी देवा कडेन मागता की आमचो हो सुभाष शिरोडकर आसा ताका खूब देवान ताका ब्लेसिंग घालचे आनी आमच्या बायलां कडच्यान आमी खूब ताका विश यू हॅपी बर्थडे म्हणटा. विलेज पंचायत पंचवडचे एक्स सरपंच आणि आताचे पंच मेंबर लीना फर्नांडीस. तसेच आमचे शिरोडा कॉन्स्टिट्युन्सीचे लाडके MLA आणि WRD मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर सर ह्याच्या बर्थडे संदर्भान 2 उतरां उलोवपाक आमकां खूब ह्या वेळार खुशालकाय भोगता. पयले सुवातेर भाऊ तुका विश करता. आमी सुभाष सराक भाऊ म्हणटाय चडशीं. So sir, wishing you a very happy birthday and God bless you. आणि
भाऊ गेले सांगपा म्हणल्यार तेगेले कामाचेर सारको सदां तेगेलो इंट्रस्ट सारको जे कितेंय काम तो हातान घेता तें तेगेलें वेश ती तेगेली पुराय करपाचें हें आसता आनी जायते तेगे कामाचें उलोवपाचें खूब आहा म्हणल्यार तेगेलें WRD तें खातें हें तेज्या हातान आहा म्हणटकीर तेगे पयल्यान पयलीं तेगेलीं खुबशीं बंदाराचीं काम जाल्लीं आहा आमगे पंचवाड्यान ते भाशेन चड तेगेलें हेल्प आसता शेतकाऱ्या मदत करपाचें जे बंदारा बांदली म्हणटकीर जे थोडी शेत पाडोंक आहलें एक 20 वर्सां फाटलीं शेतांचें उत्पन्न तेणें आमच्या पंचवाड्यान केलां तें डोळ मुखार आमकां दिसता आनी ते शेतां एक टायमार रोयता पावसा म्हणटकीर ते बंदाराचें उदक हाडयलें म्हणटकीर तें आतां 2 टायम वांयगण पीक तेका लावपाक मेळटा ते भाशेन जी कुळागरां जे केश्यो भाजयो ज्यो लावपाक तेजेर उत्पन्न काडपा लोकांक खुबशें फायदेशीर जालां आनी जायतीं भावून कामां हातान घेयल्लीं आयजू 2-3 कडेन फावंडेशन स्टोन जाला जे बंदाराचे गणपती विसर्जन म्हणनाका तशेंच कलवट्सांचें जे जुने जे आमचे पंचवाडी जुडिक्शनाक एक 4-5 सारके अत्यंत गरजेचे म्हणटाय पळय तशें ते बांदपाक खुबशे तेका फाटीं आमी जेन्ना आमी सरपंच आहा तेन्ना खुबशे प्रपोजल आमी धाडले तेजे डिपार्टमेंटांनी पूण कांय वेळार कितें दिसता की जे पब्लिकेचें हें आसता जें रोखडें केल्लें काम जायना न्ही तेका मातशें टायम वयता सो आमी सुभाष सरा सदां म्हणटालीं हे कलवटां खातीर मातशें मेन आहा तें तरी बांदपाक सर म्हणटालो करया बांदया पूण आयच्या दिसा जें स्वप्न म्हाका दिसता पुरी जालें म्हणजे जालें ना म्हणजे तेजें फावंडेशन स्टोन जाला आनी जे अत्यंत गरजे आहाय 4-5 जे आमचे माळ्यांतळय मुशीर जे सगळे आमगे पंचवाड्या लोकांक खबर आहा थंय कितलें उदक सांठवता तें जे कितलें आमी थिंगा प्रोविजन केलें उदका वचपाक जे होळी मार कितें कर कांयच जायना सो ते भितर सांको जो पळय आहा तो चिड्डो नासलें सो ते फूल रोड हें करपा पडटा सो तो एक जात म्हणटकीर आमकां खूब खुशालकाय जेन्ना माळ्यांतळेर जावं मापा जावं आमळा हे भाशेन 3-4 हेजेर सर उलयला आयच्या दिसाक जे आतां कॉन्ट्रॅक्टाचें टेंडर जाला आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर आतां रोखडे स्टार्ट करतले ते हेजेर आमकां पयल्यान पयलीं खूब खुशालकाय भोगता कित्याक ते ओल्ड म्हणून आनी हे मेन रोड न्ही सो तेजेर जाता म्हणून ते आमकां आयच्या दिसा म्हाका जाल्यार खूब खुशालकाय भोगली आनी अशीं भावून खुबशीं कामां तेजे हातान आहाय जी जायते फावटी कसलेंय काम आमच्या हातान आसता ते फुलफील जावपाक आमचे वस्तूंनी तें पूर्ण जायना सो पयल्यान पयलीं देवान आमकां बरें हेल्थ दिवपाक जाय सर हेंच हेल्थ हांव भावूक आवडटा आनी जी काम तेजे हातान आहाय ती तेजी सगल्यो ड्रिम्स फुलफील जावपाक देवान तेका बरें हेल्थान दवरूंक म्हणून म्हजो आवडो आनी वन्स अगेन हॅपी बर्थडे टू यू सर थँक्यू